हांव रेवडा सरपंच कांचन गांवकर. रेवडा पंचायतीन काल झाडां दिवपाचे प्रोग्राम आसलो तेन्ना आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री नितीन होळकर सर आमच्या पंचायतीन येयल्ले. तेन्ना झाडां दिवपाक अशी केल्लीच आमी स्टार्ट. तरी एक गाडी येयली आनी पंचायतीच्या दारानूच अशी उबी रावली आनी बोवाळ घालपाक लागली. गाडी कोणाची आमच्या मिनिस्टराची गाडी अशी सायडीकूच आसली. तरी पूण आमी ती झाडां दिवपाचो काम चालूच आसलें. तरी पूण तो पंचायतीन तसोच गेलो आनी परत बोवाळ घालीत भायर येयलो. आमी प्रोग्राम चालूच दवरलेलो. आमी आमच्या बाईक आमच्या ऑफिसान येयलो, चाव बी दिले आनी परत भायर तो वचपा खातीर गेलो. तर जाल्यार हो व्हिडिओ बी काडूं लागलो, तेजी नांवां विसरूंक लागलो. गाडी अशी तेणी रॉंग पार्किंग केल्ली, आमची कांयच मिस्टेक नासली. आनी बेश्टोच हें करपाक लागलो, तेजी नांवां विसरूंक लागलो. तुमकां म्हणपाक लागलो गाडी सायडीक दवरूंक जायना अशें तशें विसरूंक लागलो तो. तरी पूण आमचे भाईन वयतना सांगलें कितें तो व्हिडिओ बी काडटा चल आमकां तेंचें हें नाका. आनी तो गाडयेन बसपाक गेलो पळय तरी तो व्हिडिओ चालूच करून दवरून व्हडल्यान बोवाळ घालपाक लागलो. आनी आमी मागीर तेजी फायल अशी इन्वर्ट केल्ली. पळय आतां मिनिस्टराचेर एलिगेशन घातला पळय तो सामकें कंप्लिटली रॉंग आसा तें. आमची मिनिस्टराची गाडी पयलीच सायडीक आसली, हेणी हाडल्या आनी क्रॉस लायल्या. तेणी तर डायरेक्ट अशी उबी काडलेली जाल्यार आमचो मिनिस्टर हे सायडीच्यान वयतलो आसलो न्हू. तेका कितें तरी अशें साध्य करपाचें आसलें, कितें म्हणजे एक दाखोवन दिवपाचें आसलें कितें आमच्या पंचायतीक कितें आपूण आनी आपलो इतलो पावर आसा. ह्यान फुडें तेजी कामां अशीच जावची. तेन्ना तेका असो कसोच सोडपाचो ना. तेणी नाका जाल्ले आमच्या बाईचेर घातलेले आसा. असल्या साद्या मनशाक पळय तेंच्यांनी पळय हें केलां पळय तेणी तेजे ह्यान फुडें तेका कोणीच कसली कामां दिवपाची ना अशें हांव सांगता. म्हाज्या पेक्षा आनी लायव्ह पळयल्ले आमचो हो डेप्युटी सरपंच आसा तो तुमकां सांगतलो. म्हजें नांव सदा रेवडकर, डेप्युटी सरपंच रेवडा विलेज. तो येयलो पळय पयलींच तेन्ना तेणी क्रॉस गाडी लायली. म्हणजे बाईची गाडी आसली तेच्या तोंडा फुडेंच लायली तेणी. सायडीच्यान अशी वाट आसली. तो म्हणटा न्हू आतां गेटी कडेन आपल्याक पार्किंग जाय. सो पार्किंग तेका गेटी कडल्यान फुडें वचूं येता जाल्यार मागीर पार्किंग करूं येता. पूण तेणी कितें केलें बाईच्या ऑपोजिटूच गाडी लायली आनी तेज्या ड्रायव्हरा वांगडा आर्ग्युमेंट जालें तेणी. ड्रायव्हरान कितें सांगलें आपूण 2 मिनटांच राव आमी वयतात म्हणून. तितल्यान तो मागीर व्हिडिओ काडूंक लागलो की आपूण मिनिस्टरा खातीर कित्याक रावूं आनी हें आनी तें. आनी मागीर कोणाची नांवां सांगूंक लागलो. मागीर तो PSO आसलो परब म्हणून तेजे कडेन गेलो आनी तेका विचारूंक लागलो तुजें नांव कितें हें तें कित्याक लागून तूं आपल्याक ब्लॉक करता. आनी आमी पयलीं कितें समजलें की तो फुडें वचपाक आहा म्हणून, म्हणजे पंचायती फाटल्यान. सो पूण तो पंचायतीनूच येवपाक आसलो जाल्यार तेणी थंयसरूच गाडी पार्क करूं येता आसली पंचायतीत कडेन. पूण तो फुडें वयता म्हणून इतलेंच. आनी मागीर बाई येयलो तेन्ना बाई कडेन ह्यो मिनिस्टर हेणी आपली गाडी ब्लॉक केली. बाईन फक्त इतलें म्हटलें की आपलें कांय उलोवपाचें ना. बाई गाडयेन बसलो आनी मागीर तेणी आतां कितें एलिगेशन केलां पळय कितें केलां पळय तेणी बसून व्हिडिओ काडल्या पळय ती व्हिडिओन तेज्या बसून आसतली. तेणी समज कोणी कितें म्हटलां तेका जावं कोणी कितें उलयलां तेजे बद्दल तर ती तेज्या बसून व्हिडिओ आसतली. म्हाजें नांव स्मितेश कोटनकर, वार्ड नंबर 3 रेवाड्या पंचायतीचो. सो तेणी जे एलिगेशन घेतले रॉंग केल्ले. एक्चुअली पार्किंग पळोवंक गेल्यार तेणी वयरूच लावता ती रॉंग हितून तो भितून सकयल सरो शकनासलो. म्हणजे थंयसर ऑलरेडी गाडी तूं पळयता जाल्यार तूं भितून सरोना काय न्हू, रस्त्यार रावं शकता. आनी जो आमच्या बायेचेर जे एलिगेशन घालता ते आनी तो म्हाका दिसता तो खंयचो तरी आपलो पावर मिसयूज करता सांगचें म्हणलें. तो वयर दिल्लीच्यान फोन करता, आमचो डेप्युटी सरपंच सांगता दिल्ली फोन केलो, हेका फोन केलो तेका फोन केलो. फक्त भाई कितें तरी एक टार्गेट आसतलो असो म्हाका तरी दिसता. सो आनी काल सुद्दां आमी 2 दिसा पयलीं हिंगा जाल्ले की तेका हाडचो म्हणजे हेजेर कळटा की बाबा तो खूब आपलो मिस यूज करता आपलो पावर जो आहा तो. सो आनी तेका एक्चुअली जे रेवाड्यान आमच्या पंचायतीन जे काम करपाचें आहा न्हू तेणी पिसफूल येवन करपाचें. ही व्हडली दादागिरी येवन करपाची न्हू तेणी. हें रॉंग चुकीचें आहा. वॉर्ड मेंबर 5 वॉर्ड मेंबर. सो म्हाका दिसता हो इन्सिडंट जो घडोवन हाडला तो फूल प्री प्लॅन असो इन्सिडंट घडोवन हाडला. हेजे वचून तो टोटली पंचायतीचेर दबाव हाडपाक सोदता आनी आपली कामां जी आहा ती साध्य करपाक सोदता. म्हाका दिसता आमी आतां सरपंचानूच सांगलें सगळ्यांनी सगळ्या पंचायतीन मेळोन असल्या लोकांचे सारकें कितें तें एक्शन घेवची आनी तेंची कामां विना
तेंचे डॉक्युमेंट सारखे ना जाल्यार तेंची कामां करची न्हू असो म्हाजो एकूच सगळ्यांकडे एकूच विनंती आसा. समीर फडटे, हांव वॉर्ड नंबर 6 रिप्रेझेंट करता रेवाड्या पंचायतीन. काल जे आमच्या पंचायतीन इन्सिडंट जालो पळय ते बरें जावंक ना, पण तेणी जे आमच्या पंचायतीचेर आनी बाईचेर हें घातलां, कंप्लेंट घातल्या की तेणी आमची गाडी हाडिल्ली अशें थंयसर कांयच जावंक ना. ते तुमी व्हिडियोनूय पळोवंक शकता आनी ते सामकें फोटवाट दिसता की कोणाची गाडी खंय आहा ती. आनी आमी हेजेर दक्षता म्हणून पोलीस कंप्लेंट केल्ली आहा आनी पुलिसांनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन ताका अरेस्ट करून फुडें कितें तें करचें अशें हांव सीएमा कडेन बी एप्लाय करता की तेणी बेगिना बेगीन हेजेर कितें तरी तोडगो काडचो अशें म्हणून. काल पळय तेणी येवन आमच्या पंचायतीक अशें बोबाळ घातलो पळय, हेजे वयल्यान हांव बाकीच्या सुद्दां पंचायतीक अलर्ट जावंक सांगता. कितें तेंच्यांनी सावध रावन तेका कशेंच हें करपाक जाय ना, तेन्ना गव्हर्मेंटान तेका खंय तरी पळोवपाचें. आनी पळय जे पळय भाईचेर तेंच्यांनी पळय घातला पळय एलिगेशन, तेणी स्वता ते भाईचे पांय धरून माफी मागपाची. हितूनच आमकां अशें सगळ्यांक हें जातलें, समाधान जातलें.